सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप 22. कोण एकलो दुसऱ्याचो बैल वो मेंढरो चोरून मारता वो विकता, ताणे एका बैलाक हिंडातले 5 बैल दिवंक जाय आनी एका मेंढऱ्याक हिंडातली 4 मेंढरां. चोरान लुकसाण पूर्ण भरून दिवचें. ताचे कडेन कांयच ना जाल्यार चोरला ताची भरपाई करूंक आपणाकूच एक चाकर कसो विकचो. चोरलोलें जनावर जावं तो बैल वो गाडू वो मेंढरो हे ताचे कडेन जिवे मेळत जाल्यार ताणें एकाक 2 फारीक करूंक जाय. एक चोर रातचो दार फोडून भितर सरला तो सापडत आनी ताचो जीव वाचत, जाणें ताका मारला तो ताच्या रोगताचो जबाबदारी न्हय. पूण तें सुर्या उदेतच घडत जाल्यार तो ताच्या रोगताचो जबाबदारी. एकलो कोण आपल्या जनावरांक शेतांत वो दाख मळ्यांत चोरवाक सोडटा आनी ती जनावरां दुसऱ्याच्या शेता मळांत चोरतात आनी शेता मळाक लुकसाण करतात जाल्यार ताणें आपल्या शेता मळाच्या पिका वरवीं तें लुकसाण भरून दिवंक जाय. एकलो कोण आपल्या शेता बाटांत उजो घालता आनी वो उजो शेजारच्या शेता बाटांत पसरता आनी पिकलोलें वो पिकता तें वो लुवून धांवलां तें लासोन इबाड जाता, हें लुकसाण उजो घालतल्यान पूर्ण भरून दिवंक जाय. एकलो कोण दुसऱ्याचे दुडू वो हेर मोलाच्यो वस्तू आपणा कडेन दवरूंक कबूल जाता आनी त्यो वस्तू ताच्या घरांतल्यो चोरून व्हेल्यो पूण चोर सापडलो जाल्यार ह्या चोरान दुपेट फारीक करचें. पूण तो चोर सापडूंक ना जाल्यार जाचे लागीं त्यो वस्तू दवरलेल्यो त्या घराचो धोनी देवा मुखार वेतलो आनी आपणें त्यो दुसऱ्या मनशाच्यो वस्तू चोरूंक नात म्हूण सोपुता खाल सांगचें. दोनीपणा विशीं वाद विवाद जाता तेन्ना जावं गोरवां गाडवां विशीं, जावं मेंढऱ्यां वो वस्त्रां वो कसलेय सांडलोले वस्तू विशीं आपले म्हणटात तांकां दोगांकूय देवा मुखार व्हरचें. जाका देव गुन्यांवकारी करता ताणें दुसऱ्याक दुपेट फारीक करचें. एकलो कोण दुसऱ्या मनशाचे गाडू वो बैल, मेंढरो वो हेर जनावर आपणा कडेन दवरूंक कबूल जाता आनी तें जनावर मरता वो दुखवता वो तें कोणें बळान उबारून व्हेलें जाल्यार आनी कोणाचीच गवाय मेळना. जाणें तें जनावर आपणा कडेन दवरलोलें ताणें आपणें दुसऱ्याचें जनावर चोरूंक ना म्हूण सर्वेस्पराच्या नांवान सोपूत दिवचो. तें जनावर चोरून व्हरूंक ना जाल्यार दोनयान तें आपल्या आंगार घेवचें वो दुसऱ्यान ताका फारीक करची गरज ना. पूण तें चोरून व्हेलें जाल्यार दोनयाचें लुकसाण भरून दिवचें. ताका रानवटी मोनजातीन गांसावून मारलें जाल्यार 7 फोटीक ह्या मनशान त्या जनावराचें कितें उरलां तें पुरावो कसो हाडून दाखोवचें. रानवटी मोनजातीन मारलां तें ताणें फारीक करची गरज ना. एकलो कोण दुसऱ्याचें जनावर उश्णें घेता आनी तें दोनी पयस आसतना दुखवलें वो मेलें जाल्यार
हाणें दोनयाक आख्खें लुकसाण भरून दिवचें। पूण दोनयाच्या फुड्यांत तशें घडत जाल्यार ते दोनयाक फारीक करची गरज ना। तें जनावर दोनयान भाड्याक दिलोलें आसल्यार लुकसाण जालां तें भाड्याच वरवीं भरून ताका मेळटलें। कोण एकलो सोयरीक जावन नासलोलें आंकवारीक बोलून हाडटा तेन्ना ताणें व्हंकलेचें मोल फारीक करून तिका आपली पोतीन करून घेवची। पूण तिचो बापूय ताका आपले धुवे कडेन लग्न जावंक आडायता जाल्यार ताणें तिच्या बापायक एके आंकवारीचें मोल आसा तितलें फारीक करचें। गाडयापण करतले अस्तरेक जियोंक दिवची न्हय। जनावरां कडेन लिंगी एकवट करता त्या मनशाक जिवेशी मारचो। सर्वेस्परा देवाक सोडून हेर देवांक बसतात तांचो भस्म करचो। तुवें पोरक्यांक त्रास दिवन न्हय वो तांचेर जुलूम चलूं न्हय, कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी पोरकीं आसल्यात। विधवेक आनी अनाथाक पिडापीड दिवं नाकात। तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव तांचें आयकल्या बगर रावचो ना। म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलो। तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमची भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं। म्हजे पर्जेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गरीबाक तुवें दुडू उश्णें दिल्यार ताचे लागीं कोलांतरिया भाशेन वागूं नाका। ताचे कडचो व्याज घेवं नाका। खात्री दिवंक दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी, कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनीक कांय ना। हाणें तो आपली कूड धांपता, नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो? तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलो, कित्याक हांव चड दयाळ। देवनिंदा करूं नाकात आनी तुमचे पर्जेच्या अधिकाऱ्यांक शिराप घालूं नाकात। तुमचे उपोट पिकावळीची आनी दाका जैतुनाचे पिकेची म्हाका भेट करूंक फाटीं रावूं नाकात। तुमचो मालगडो पूत म्हाका भेटयात। तुमच्या गोरवांतलीं आनी मेंढऱ्यांतलीं मालगडी पोरां म्हाका भेटयात। मालगडे पुरूस पोर जल्मतच 7 दीस आवयशी आसूं दी, पूण 8व्या दिसा ते म्हाका भेटयात। तुमी म्हाका संस्कारलोलीं पोरसां जावंक जाय। देखून रानवटी जनावरान मारलोल्या तुमच्या जनावरांचें मांस खावं नाकात, तें सुण्याक घालात।